बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मोरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सोबत आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमोप्यांका तीर्णती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आबळे सोमेचे साकर तुझ्या संताप्रमाणे मुझे ते इंतजाम. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सोबत आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमोप्यांका तीर्णती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मोनीस जालो आणि आमच्यामध्ये जेलं. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सोबत आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमोप्यांका तीर्णती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फौजमच्या खातीर माग्या ये सोम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कष्टा आणि कुसोरवी पणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वचून आम्ही मागता त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या राखण्या सर्गेंच्या दयेन म्हाका दिला तबेन मुझे मोत पडाय राख आणि सलय आमेन. शासनाचो विषय ती तांकां ये सम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोदी समाधाने ते विषय घेवन आमेन. श्रेष्ठ बडव्या झुजात आमकां सांबाळ देवसाच्या खोट्यापणाचेर आसाचेर आड येवंक आमकां आधार दी तुमी देव तांकां फर्माव दी परातून मागता आणि तू ये सर्गा वयल्या फौजेंच्या कुमारा तुमी विबाडूंक संवसारार विसरल्या सैताना आणि ताच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाच्या पदवी यमकोंडा लुटून घाल आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संवसारान जाव. दिसपडतो ग्रास आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुटलेल्या मुशिता तशी आमची पातकां मोगोस आणि आमकां पाळल्यान पडून दिनाका कोण वाईटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सुवेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यांका तीर्णती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये तू कृपेन भरले सोमी तुझे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यांका तीर्णती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या या दिसा या सोमवाराच्या दिसा त्या आमच्या सोम्या खरका दिव्या आमचे माईक सगळे जाता जाल्यार सगळे आमचो माईक अनम्यूट कर सांगाता मेळोन आम्ही स्तुती करया थोडो वेळ त्या सोम्याची स्तुती करया सकाळीच्या वेळा. हालेलुया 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 हालेलुया
या सकाळींच्या वेळा हातात या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक समर्पण दिता. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान मॉर्निंग मन्नाचे मग्नाचे समर्पण दिता. रक्तान कम्प्लीटली तुझे अमग्नाचे कूड पितळ कर. दैविक सगळं दैविक पदवी या घडी तुझ्या भुरग्यांचेर वळण येऊ दे, वळण येऊ दे, वळण येऊ दे. हालेलुया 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 हालेलुया. तो उसको बोलने का मैं छोड़ के रिया रिया जाएगा शियाराला बराबर बराबर हालेलुया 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 पदवी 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 हालेलुया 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 हालेलुया. तो बोलने का मैं छोड़ के जाएगा जेजू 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 स्तुती स्तुती घट्ट तळ्यात स्तुती करूया, घट्ट तळ्यात स्तुती करूया. दैविक पदवी वळण येते असं या घडीये देवाची दैविक पदवी वळण येते असा घट्ट तळ्यात स्तुती करूया. जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 देवाची दैविक पदवी हर एकल्यान स्पर्श करू दे. देवाच्या उतराचे सकत वळण येऊन दे. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू जेजू सब्जी जेजू डालने गेला तेरा जेजू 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 हाँ? जेजू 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 सम्या तुझे काकुट वळाय वळाय सम्या वळाय सम्या वळाय सम्या तुझे सकत. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शियाराला बरा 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 दिबरा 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 रिया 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 लियारा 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 लियारा. बनाने का अकेला दो देता रुदी रुदी बनाने रुदी का अपना बोल रुदी रुदी सही है रुदी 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 काट कंडला कंडला पानी Jesus, Jesus, Jesus. Ria, Ria, Ria. Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Mark chapter 4:22. Mark chapter 4:22. Marcos Evangel 7 अध्याय 22 वळ. Mark 4:22. कित्याक लिपोन असले खंचेस लिपोन असले कितेंस परकट जायनसताना उरचेना लिपोन असले खंचेस परकट जायनसताना रावचेना आणि गुपित सांभाळले उजवाडाक आयल्या करीत रावचेना. तुमच्या जीवितांत आम्ही थोड्या अडचणींना सापडता कितलेशे पावटी चिंता हाका कारण कितें हाका कारण कितें हाका कारण कितें. देवाचे उतर म्हणटा सिराक chapter 3 verse 21. सिराक 3:21. देवाचे उतर म्हणता बहु कठीण वस्तू समजूंक प्रयत्न करिनाका वा तुझे तांकी भायर आसा ते सोदून वावरिनाका. देवाचे उतर म्हणता वळ 22. जे तुझे अधीन केला लक्ष दे. गुपित वस्तूंची तुका गरज ना. आम्ही तडपटी मांडो खोरपिता तांच्या लागी हांच्या लागी विसरतो हाका कारण कितें हाका कारण कितें हाका कारण कितें. पहिले जे कितें आम्ही अनुभव करणं साव ते हर एक सोम्याक कळीत आसा हर एक पावटी
याला कितले जाणा तुम्ही टेस्टमनी दिला, कितले पटी म्हजे लगे या खंयच्याय प्रिचर लगे उलयतना खंयच्याय एक गुण कसो हिलिंग कसो मेसेज मेळटा. ताचे एकच उद्देश जेजू सांगता, तुझ्या विशयान म्हाका कळीत आसा, तुझ्या विशयान म्हाका कळीत आसा, कळीत आसा. जेजून म्हणला तुझ्या माथ्याचे केस लेगून मेजून दवरल्या. ताचे अर्थ कितें म्हळ्यार तुझ्या जिवितांत हर एक मायन्यूट केस आमच्या माथ्यार कितले केस आसात आमकां लेख करूंक जाते गे खंडीत ना. पूण जेजू म्हणटा जर तुझ्या माथ्यान कितले केस आसा म्हणून मेजूंक म्हाका साध्य आसा वय जाल्यार तुझ्या माथ्यान कितले केस उरल्यात, कितले केस जडल्यात, कितले केस तुझ्या केस माथ्यार आसले, कितले केस तुझ्या माथ्यार धवे आसात, कितले केस तुझ्या माथ्यार काळे आसात, सगळे जर जेजू मेजल्यात जाल्यार तुझ्या जिवितांतले कोडू घडीत, दुखाचे घडीत, बेजाराचे घडीत, सलवडाचे घडीत या जेजू कळीत ना गे. ऐन वेळी जाय तेन्ना मुशेर त्या सोम्याच्या तान समर्पण दिवन राखून रावो जाय. देवाचे उतर म्हणटा आम्ही मागले दिता. जेरेमिया 33:3 म्हाका उलो मार, म्हाका उलो मार आनी तुका कळीत नातले गुट हांव तुका प्रगट करतलो. कळीत नातले गुट तुका कळीत ना, काळोखांत आसा, आज ते उजवाडा काडतलो. एक घडी भर आमचे दोळे आमी दांपया, दोनी हात आमच्या काळजाचे दवरया, बंद दोळ्यांनी एक घडी भर जेजूक पिंतराया, जेजूक पळया. ह्या घडयेक जेजू हर एकल्या लागीं उलोवंक कशें येता. जेजू कसो पळया कालवार दोंगरार आसच्या त्या जेजूक एक घडी भर पळया. तो जेजू तुका असो पळोवन आसा. हाचेर दिसता का? हाच्या दोळ्यान तुका कितें दिसता? मोगूच न्ही गे, मोगूच न्ही गे. इतलो मोग, इतलो मोग, मोगाचो सागर तो, मोगाचो सागर तो. कोणाक एका व्यक्तीक राईट पायाच्या सकयल खिळेंत दूख आसा, दूख आसा, सुमार थेंब जावन दूख आसा. जेजू तुका आपण आसा, जेजू तुका आपण आसा. राईट लेग ankle bone pain. Jesus is touching you. Jesus. त्या जेजूच्या त्या दोळ्यान तावन तुजेर मोगाचो शिवोर देऊन येते आसा. अनुभव कर. अनुभव करूया. आमच्या एका पंगडाच्या मेंबराक, एका टीम मेंबराक आयिल्ले एक जेजून दिल्लो संदेश या सकाळी दिसा, या सकाळीच्या वेळार
हेनरी म्हणल्या भावापासून सुमार 3 वर्सां स्ट्रगल करनसा मुकले 7 दीस आईचे ब्रदर प्रकाशाचे सकाळींचे मागणे कंप्लीटली ऐकून त्या सकाळच्या मागण्यात जे कितें वर्ड ऑफ गॉड ब्रदरान सांगल्यात ते सगळे वर्ड ऑफ गॉड नोट कर मुकले 7 दीस कंटिन्यू रिपीट करून जेजू सांगून असा. मुकले 7 दीस आईच्या सकाळींच्या मागण्याचे ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचे सगळे वर्ड ऑफ गॉड स्टार्टिंग ता. दुसरे या लाईन रचल्या हर एकल्याक आणि आमच्या टीम मेंबरांक जेजू उलो दिते आसा. हे 7 दीस ल्हानशे मोठे फास्टिंग जावंक पुरो. ब्रेकफास्ट स्किप करचे या लंच स्किप करचे. प्रोवायडेड तुम्ही कोणी बीपी शुगर आसा जाल्यार या खंयचेय तुम्ही मेडिसिन घेतात जाल्यार दया करून फास्टिंग करनाकात. ना तर तुमचे हेल्थ बरें आसा तुमकां फास्टिंग करूंक जाता. एक मोठे फास्टिंग करण एकल्या व्यक्तीपासून स्पेशली या हेनरी म्हणल्या व्यक्तीपासून मागा 7 days. फिलिपियन्स 4:13 क्लेम करण मागा एका व्यक्तीपासून. आणि मुझे नंबर नोट करून दवरा 9900332411. हे नंबर हांव लास्टाक सांगता मागण्या उपरांत सांगता लास्टाक. या नंबराचेर तुम्ही खंयच्या दिसा फास्टिंग करतात म्हाका धडा. तुम्ही तुमच्या नंबरात म्हाका धडा ब्रदर हांव या दिसा फास्टिंग करता. तुम्ही खंयचे मील स्किप करता ते गरज ना. ब्रेकफास्ट लंच खंयचे स्किप करा. मेसेज केला ब्रदर हांव आज या फाल्यां या खंयच्या दिसा फास्टिंग करता. मेसेज केला. जेजू तुमचे तावनी आशेता. मुकल्या 16 परवा शुक्रारा ही जमत सकाळीची जमत सुरू जावन 3 वर्सां संपतात. या 3 वर्सां संपतना जेजू कितें वर्ते आमकां हर एकल्यांक दिवंक कशें येता. हरकां तुका समिया जेजू. भोगला तुका समिया जेजू. महिमा तुका समिया जेजू. आराधना तुका समिया जेजू. विशेष तरान आज हे उतर सांगाता मिळून क्लेम करत असताना आज मागया या सोमाराच्या दिसा आमच्या हर एका वावराचेर आशीर्वाद देवन येवचे पासून या सोमाराच्या दिसा आम्ही हर एकल्यानी त्या सोम्याच्या येवजण्याक खाल जावचे पासून भोव मोगाळ बापा या पयले कडेन समर्पण दिवन मागता या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक विशेष तरान बापा. आज आमकां आमच्या जिवितांत आयिल्ले हर एक काकान हर एक कश्ट हर एक बेजाराय तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान तुझ्या हातान समर्पण दिता आसतना जे कितें आमच्या जिवितांत आयला ते एक्सेप्ट कर. हरका दिवंक कृपा लाभय. आज आमकां आयच्या दिसाक जाय आसली बेसावां तुजी कृपा आमचेर वत जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. उतर सांगाता म्हणून 3 फावटी घट्ट तळान क्लेम करया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयलो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करून आसाय बसयलो देश तुझे अधीन जाव.
नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुवाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये भगवान देवाच्या मरिये माये देवाचे आम्ही माय आपल्या आम्हा प्रियांकाचे प्रियांका कर कर आता आता आणि आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या कडेर कडेर आमेन. आमेन. बहुमगळा बाप्पा या दुसऱ्या कणात तुझ्या हातात समर्पण देऊन मागता बाप्पा विशेष तरान आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जनांक बाप्पा आज मागता आमच्या भुरग्यांक आणि युवा जनांक तुझ्या पवित्र आत्म्यांवर सैतानाच्या हर एका पासांत तावन सांकळेत तावन तांकां सुटका लाभय. या दिसांनी कितले भुरगीं एक्झामेक प्रिपेअर करनासात, कितली भुरगीं आज कन्फ्युजन आसात मुखार कितें करचें, मुखार खंयचो सब्जेक्ट घेवन सो तांचेकडे आमचेकडे तू कसो सब्जेक्ट घेताय, तू खंयचे सब्जेक्ट घेताय विचारते आसात. बापा तांचे खातीर तुझे एक येवजण आसा, ते येवजण तांचे मुखार उक्ते जावं दी, सगळे कन्फ्युजन पयस जावं दी. कितले भुरगीं वायट हॅबिटान संपडल्यान, वायट संगतपणान संपडल्यान, डिप्रेशन आसात, त्या हर एकल्या समर्पित बाप्पा काकूळ कर तांची. कितले युवा जण काम सोदते आसात, कितले युवा जना सरीक सोदून आसात, तांची काकूळ कर बाप्पा. कितले युवा जण परगावान गेल्यात, कितले जाण स्टडी परमिटा खातीर राखून आसात, कितले जाण PR खातीर राखून आसात. बाप्पा कितले युवा जण तांणी कितें सुख करनासतना आज जावं पुरो जैलात आसात. ह्या तांचेर कितें क्रिमिनल चार्ज आसा बाप्पा, त्या तुझ्या भुरग्यांक समर्पिता. आज वाईट वाटेक गेल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक युवा जनांक परत फाटी हाड, तांचे मन परिवर्तन कर म्हण जेजूच्या नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. हबक्कुक 3:19 सर्वेस पर मुझे देव मुझे मोड पाय मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावला दवरूंक लायतलो. हबक्कुक 3:19 सर्वेस पर मुझे देव मुझे मोड मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावला दवरूंक लायतलो. हबक्कुक 3:19 सर्वेस मुझे देव मुझे मोड मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत करतलो आणि उंचायेर मुझे पावला दवरूंक लायतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुवाय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये आम्हा प्रियांकाचे विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. बहु मगळा बाप्पा या कणान हर एका पिढीस्तांक समर्पित बाप्पा. कॅन्सर, TB, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, किडनीचे समस्ये, लिव्हरचे समस्ये, युट्रस समस्ये बाप्पा या हर एकल्यांक तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा. बाप्पा मागता बाप्पा विशेष रान कोणाक गांठी जाल्ल्यात, पेंगटाची खेळ चुकल्या या थंयसर दूख आसा, L4, L5, L6 गॅप आसा, या कंप्रेस जाला बाप्पा तुझ्या समर्पिता. खानात दूख आसा बाप्पा तुझ्या हातात समर्पिता. कोणाक सिस्ट आसा, थायरॉइड जाला बाप्पा तांकां तुझ्या हातात समर्पिता. बाप्पा ऐडन म्हणल्या एका भुरग्याक समर्पिता बाप्पा. लरिंगो मलेशिया पिड्यान कसलो आसा स्पार्श कर आपड बाप्पा. ऐकन म्हणल्या भुरगो ब्लड क्लॉट जाला बाप्पा. बाप्पा सगळे खंयसर ब्लड क्लॉट जाला, सगळे ब्लड जेजूच्या अमोलेक रक्ताच्या बळान सगळे मेल्ट जावन आसली. दोगा जाणा पायात घाई जाला बाप्पा. मागता बाप्पा कंप्लीट गुण करचे पासून मागता बाप्पा. बाप्पा कितले जाणा या दिसांनी या सीझनाक लागून वेदराक लागून ताप शेळ कंप्लेन क्वेश्चन आसात. बारूक 4:20 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घेया, देवा कुलो मारा आणि तो तुमका जबरदस्त दुस्माच्या हातांतलो सोडयतलो. आज तांचेर आयले हर एक पिडा जेजूच्या कृसामळ वचून पडो दी बाप्पा. आज्ञेलो म्हणल्या एका भुरग्याक समर्पित बाप्पा. दिशा म्हणल्या एका भुरग्याक समर्पित बाप्पा. बाप्पा तांच्या कुडीन खंयसर फ्रॅक्चर जाला
तांकां स्पर्श कर. आपड बाप्पा खंयसर तांकां पिडा आसा बाप्पा तो जागो आपड बाप्पा. कॅल्विन म्हणल्या भुरग्याक समर्पिता बाप्पा. रॉल्विन म्हणल्या एका भुरग्याक समर्पिता बाप्पा. बाप्पा तांकां हात लाय बाप्पा. हात लाय तांची कूड तुजें मंदिर. तुजो आत्मो तांचे तेंची येता बाबा. तशेंच कितले जाणां पिडे आसता ह्या लायनीर आसात, आमच्या घरांनी आसात, हर एकला स्पर्श कर. कितले जाणां स्किन एलर्जी आसा, इचिंग आसा, बाप्पा तांकां आपड. जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. विजडम 16:12 कित्याक कसलोसो आलो पालो वाले तांकां बरी करूंक सोदूंक ना, मगर सगळें बरें करता त्या तुज्या सर्वेस्परा तांकां बरी केली. विजडम 16:12 कित्याक कसलोसो आलो पालो वाले तांकां बरी करूंक सोदूंक ना, मगर सगळें बरें करता त्या तुज्या सर्वेस्परा तांकां बरी केली. विजडम 16:12 कित्याक कसलोसो आलो पालो वाले तांकां बरी करूंक सोदूंक ना, मगर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवें आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भूमगळ बाप्पा मागता बाप्पा कितले जाणांचे वयर केसलो आसा, कितले जाणां एम्प्लॉयर कॉस्टून आसा, कितले जाणां कामा कडेन दग दिते आसात, नांव पाड करते आसात. जावं पुरो घरान ह्या घरा शेजाऱ्यान नांव पाड केला, खंयच्या कम्युनिटीन नांव पाड केला बाप्पा. कोणाय फसयला, ब्लॅकमेल करता आसात बाप्पा. कोणा पैसे दिल्ले पाठी दितात नात, आज बाप्पा तांकां हर एकल्यांक तुज्या हातान समर्पिता. कितले जाणां घरा भाड्याचे घरा रावन आसात बाप्पा तांकां तुज्या समर्पित. कितले जाणां घर भाड्याक दिला, ताचे कोणे भाड्याक रावल्ली घर सोडून वतात ना, या तांचे रेंट दितात ना बाप्पा समर्पिता. कितले जाणां बिल्डराक पैसे दिल्ले बाप्पा, बिल्डर पैसे काडून दवला बाप्पा समर्पिता. कितले जाणां विंगड अडचणीन संपडल्यात. घर कन्स्ट्रक्शनाक घाल्ले, अर्द्यार रावला डॉक्युमेंट इश्यू म्हणून. कितले जाणांचे जाग्याचे डॉक्युमेंट्स, प्रॉपर्टीज डॉक्युमेंट्स समाना, जाग्याक वाट दितात नात. कॉन्फ्लिक्ट चलून आसा वर्सां जावन बाबा. सगळें तुज्या हातान समर्पिता बाप्पा. स्पर्श कर बाप्पा. या दिसांनी कितले कोणाचे जाग्याचे या कसले हियरिंग आसा बाप्पा, तांकां तुज्या हातान समर्पिता बाप्पा. तांची काकूळ कर म्हणजे जेजूच्या पवित्र आनी बळवंत नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. लूक 10:19 पळया सरप येचू आनी दुश्मनाचे सगळे बळस पांया तळान मस्तक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. लूक 10:19 पळया सरप येचू आनी दुश्मनाचे सगळे बळस पांया तळान मस्तक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. लूक 10:19 पळया सरप येचू आनी दुश्मनाचे सगळे बळस पांया तळान मस्तक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. मान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवें आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. या अकरेच्या कणान वता जाल्यार आमी दिंब्यार पडया. दोन्ही हात आमचे वयर पारया, दोळे आमचे तंपया. या अकरेच्या कणान माग्या विशेष रान आमची कुटुंबां सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया बाप्पा. आज तुज्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. आमची कुटुंबां तुज्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. बाप्पा आमच्या कुटुंबांतले हर एक उणेपण तुज्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. आमच्या कुटुंबांतले हर एक असमाधान तुज्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. बाप्पा काकूळ कर बाप्पा. आमच्या कुटुंबान कोण अस्कत आसात बाप्पा, कोण मागणें करिनात बाप्पा, कोण वायट बेटेन संपटल्यान बाप्पा. तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां बघ, तांचे मन परिवर्तन कर. नवें काळीज तूं तांकां तूं फावो कर बाप्पा. तशेंच मागता कितले जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगला विंगड गरजां पासून. कितले जाणां काम नासतना कश्ट आसात, कितले जाणां फायनान्शियल समस्येन आसात
तुझ्या हातान भेटून दिता बापा तसेच मागता आमच्या की पयस आमच्या बो बगेम पापसेबा सगळ्या बिस्पान खाडीनला या जागी भावान धर्मपणी सगळ्याला एका सगळ्या मिशनरी सगळे रिट्रीट सेंटरा सगळे सेमिनरीज सगळे कबेंता बापा तुझ्या हातान भेटून दिता बापा तसेच आमच्या पवित्र सभेत तावन सलचे हर एक मांडावळ हर एक संस्थे तुझ्या हातान भेटून दिता बापा थंयसर सलची सेवा सगळी तुझे महिमेपासून जाऊन दे तुझे महिमेपासून जाऊन दे बाप्पा या दिवसांनी सलोनाची ब्रदर प्रकाशाचे सगळे कन्व्हेन्शन सगळे मांडावळ तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा तक्का तुझ्या पवित्र सलांवर बापा तसेच आमची सगळी मागण्या समोर समर्पिता या आमच्या टीमातल्या हर एका सगळ्या समर्पिता बापा या हर एका तुझ्या भुरग्यांक पवित्र ज्ञानभर दिसान दीस आमकां आत्मीक सक्तेन बर आत्मीक घटायन बर हर एक आमचे अस्कत काय जेसूच्या कुर्सामळान पडोली जेसूच्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता आमेन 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 मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले देश लावून म्हणालो असाध्य पण देवाक सर्व शक्ती साध्य मॅथ्यू 19:26 जेजू तांचेर आपले देश लावून म्हणालो शांती असाध्य पण देवाक सर्व शक्ती साध्य 19:26 जेजू तांचेर आपले देश लावून म्हणालो पण शांती असाध्य पण देवाक सर्व शक्ती साध्य नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू हालेलुया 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 बापा तुका अर्घ येतं बाप्पा आजच्या दिवसापासून या सकाळच्या वेळापासून बदलल्यापासून आमका हर एकल्या स्पर्श केल्यापासून बाप्पा तू अर्घ येतं बाप्पा आमच्या हर एकल्याची मागणी तुझ्या शिवासन आमका पावल्यान बाप्पा आणि आमचे पासून तुझं जेजू तुझ्या उजव्याक बसून मागते असं बाप्पा आज तुका अर्घ आज बाप्पा तुका अर्घ येता मरी माय आमच्या पासून विनंती करण्याचा मरी मायाच्या बळवंत मध्यस्थीच्या मुखांतर हातान समर्पित बाप्पा लॉरेन्सिया फर्नांडिस सुझन रॉड्रिगस जुलियन मस्करेनस बाप्पा तुझ्या हातान भेटून बाप्पा ग्रेटा गीता रोश तुझ्या समर्पित बाप्पा बाप्पा जुलियन मस्करेन समर्पित बाप्पा शर्मिला रॉय तुझ्या समर्पित बाप्पा बाप्पा स्पर्श कर नीमडी सोजा तुझ्या समर्पित बाप्पा मेल्सी रॉड्रिगस आयवन तुझ्या समर्पित बाप्पा सगळं फायनान्शियल प्रॉब्लेम सुखाला बे बाप्पा आशीर्वादित कर फळाबळीत कर सगळं त्याचे काम फळाबळीत जाऊन दे सिल्विया साजी तुझ्या समर्पित बाप्पा तुझ्या समर्पित बाप्पा अनारिटा कुटिनो सिरिल फर्नांडिस बाप्पा तुझ्या भेटून बाप्पा सतीफा तुझ्या समर्पित बाप्पा तुझ्या समर्पित बाप्पा विशेष राज्य वाईट निवार बाप्पा अभिनव फर्नांडिस कविता डिसोजा तुझ्या समर्पित बाप्पा बाप्पा हिल्डा लीना मेल्विन शरल सोनल तेरेजा हेनरी मार्गरेट विस्टन मिल्बन मारिया अरुण वास डेरिल डाइना डोमिनिक जसिंता जूलियट बरेटो जूलियट निश्मा किशोर विडा कैल्विन कैटलिन लारिसा जॉयस्टन लिगोरी ज्योति लीना लिडविन वलेरियन सोनल ऑडलिन मेरी डिसूजा मेल्बा नैन्सी लोबो प्रदीप मिनेज प्रतिष्ठा प्रिया अनिल अग्निलो प्रिया विल्सन प्रिंसन विंस्टन वाइलेट सैमसन पुनतन कुल जॉयसल बापा बापा जे समर्पित वेरोनिका कैस्टिनो इनासा बापा जे समर्पित बापा जे समर्पित सलीन रेगो वीटा रीना अरुण तेरेसा काश्मीर ट्रॅव्हल बापा या हर एक तुझ्या भुरग्यांचे तुझं आशीर्वाद कर आजच्या दिवसा बापा जे किते या तुझ्या भुरग्यांच्या जीवितांत जे किते या तुझ्या भुरग्यांच्या जीवितांत लिपोन असा काळो कटसा आज ते सगळे उजवाडाक्यावधी सैतानान तांच्या मुखार येऊन जमून जे किते दांपून दवरला जेजूचे उतर सांगतात जॉन 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड तोच उजवाड आज या हर एका भुरग्यांचेर देवन येवंदी सैतानान दांपून दवरले सगळे
उजवाडाಕ್ಕೆ ఉంది उजवाडाಕ್ಕೆ ఉంది जेजूच्या नावान आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सगळ्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bigyan Maria देवाच्या माया माफिया काते विनंती कर आता नेमच्या म्हणण्याच्या बळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. या विशेष तरानं कोणाक टेस्टमनी धाडूंक आसा कोणाक पिटिशन धाडूंक आसात कोणाक काउन्सिलिंग जावंक आसा उलोवंक आसा आमचे लागीं 9900332411 या नंबराक तुमची मेसेज टेस्टमनी पिटिशन तुमचे मेसेज धाडून दिया. तशेंच या हप्तो ह्यो एक हप्तो कोणाक जाता तुम्ही फास्टिंग करा. एक ल्हानसो मोठो फास्टिंग विशेष तरान देवाक अर्घां दिया. पयले सुवात अर्घां दिया. 3 वर्सां सोमते आसात. परवा शुक्रारा 16 तारीखेक 3 वर्सां सोमते आसात. हे मॉर्निंग मन्नाचे मागणे सुरुवात करण आणि त्यापासून आम्ही देवाक अर्घां दिया आणि ल्हानशे मोठवे प्राचित करण विशेष तरान या जमतेच्या हर एकल्यापासून विशेष तरान कितले जण विंगड सिच्युएशन अडचणत आसात तांचे परसून विशेष तरान आम्ही मागया. ओके तशेंच हर एक तुमच्या गरजा पासून आम्ही मागतल्या. तशेंच तुम्ही कितले जण तुमचे कितेंय तुमच्या पासून मागूक आसा आमच्या पर्सनल मागण्या वेळार तुमच्या पासून मागता तुम्ही कोणा पासून मागूंक आसा तुमची नावां याच नंबराक 9900332411 त्या नंबराक तुम्ही धाडून दिया. ते तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord.